बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोत मानता देवाक सोर पदवेदार बापाक स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रुसनाराक आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं करून सामावलो आंकवार मरयताय जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें गोस सोंसले ताका कुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्यान बसला तुयें जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकदार पातकांचे भोगसणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. पयलो संतोसाचो मिस्तेर. बोडव्या गाब्रिएलान आंकवार मरेक खबर दिली देवाचो पूत तिच्या कुसव्यान येतलो म्हूण आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती गोरबेस जाली. आमच्या कुटुंबांत आवय बापायन आनी भुरग्यांनी एकामेकाक मोगान आनी मानान लेखूंक आनी फावो तो एकामेकाक आदार दिवंक आमच्या कुटुंबाच्या दूर एकेल्या वांगड्या पासत ह्या कोंडान मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताई आसा उस्तुर्यामध्ये तू सदव आनी सदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताई आसा उस्तुर्यामध्ये तू सदव आनी सदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदां सदांकाळ आमेन. हे म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां हे कोणांतल्या वंशांतली वो स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक बोग करून चड चड गरज आसलोल्या दुसरो मिस्तेर आंकवार मारिया गोरबेस आसतना संत इजाबेल आपले मावशे भयणीक भेट करूंक गेली आनी तिची ताई 3 म्हयने रावली. आमच्या भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी वेगवेगळ्या ताळण्यांच्या पातकाचेर मागण्या वरवीं जैत व्हरूंक सगल्या वायटा विघ्नांतली तांकां निवार म्हूण मारयेचे विनवणेन हे कोणान मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो चताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो चताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो चताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो चताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो चताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो चताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो चताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो चताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो चताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो चताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां सदां सदांकाल आमेन. अमोच्या जेजू बगोश आमकां निवार आमकां हे कोणांतल्या वंशांतली वो स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक बोग करून चड गरज आसलोल्या.
मोगाची आईसुची गुणानी बोललेले माई काकुतीची माई मोगाची आईसुची गुणानी बोललेले. तिसरो मिस्तेर आंकवार मारिया बाळका जेजूक बेल्या शारांत गोरवाच्या गोट्यान प्रसूत जाली. गोरबीस आसतल्या बायलांक कुटुंबाच्या वांगड्यांनी आपलो सगलो सहकार दिवंक तांकां बरी भलायकी फावो जावंक आनी भुरगीं नात तांकां भुरग्याचें देणें फावो जावंक मारयेचे मजतीन ह्या कोंडांत मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारां जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुर्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुर्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुर्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुर्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुर्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुर्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुर्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुर्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुर्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा वस्तुर्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांच तांकां आमेन. हे मोच्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या औषधांतली और सगळा सगळो मोम्या बो करून चड करो. आई मोगाची आई सोशी गुणानी बोललेले आई काकुतीची आई मोगाची आई सोशी गुणानी बोललेले. चवथो मिस्तेर आंकवार मरीन बाळका जेजूक व्हेलो आनी देव मंदिरान भेटयलो आनी ताका सिमेओच्या हातान दिलो. आपणाकूच विसरून आपलें जिवीत देवाचे सेवेक भेटयलोल्या पाद्रींक आनी माद्रींनी पवित्र आत्मेच्या उजवाडान जेजूक चिकटून रावन आपलें आपोवणें बागिवंतपणान जिवंक तांचे पासत ह्या कोणांत मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता
तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां सदां सदांकाल आमेन. अमुच्या जेजू गोश आमकां वराबाय कोणांतल्या उज्यांतली वो सरकार सगळ्या आम्याक बोकरून चड गरज आसलेल्या. पांचवो मिस्तेर पोरबेच्या दिसा सांडल्या उपरांत 3 दिसांनी बाळूक जेजू देव मंदिरांत मेळ्ळो. ह्या कोणान आमी फादर क्लिफ्टना पासत मागुया. मोगाचे माये तुज्या पुता जेजूचो सोरवडीचो वावर फुडें व्हरूंक फादर क्लिफ्टन उर्बेन आनी मोगान वावुरता. हो वावर ओदीक नेटान करूंक ताका बरे भलायकेची गरज. माये तुज्या पुता लागीं फादर क्लिफ्टना पासत विनंती करून ताका कुडी आत्म्याची भलायकी फावो कर म्हूण ह्या कोणांत आमी मागता. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारां जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पो तुझे ताई असा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोई तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाची माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पो तुझे ताई असा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोई तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाची माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पो तुझे ताई असा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोई तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाची माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पो तुझे ताई असा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोई तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाची माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पो तुझे ताई असा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोई तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाची माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पो तुझे ताई असा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोई तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाची माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पो तुझे ताई असा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोई तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाची माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पो तुझे ताई असा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोई तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाची माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांच तांकां आमेन. अम्मुच्या जेजू बगोश आमकां निवार आमकां कोणांतल्या उच्चांतली वो स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक बगोरून चड गरज आसलेल्या. नमान राणी काकुटीचे माये तूच घे आमचे जिवीत अमृत आनी परवांचो आमी परदेशी येवेची भाडकां तुका उलो मारता ह्या दुखाच्या कोणाक दुस्कार सोडून दोन करून माये तुका प्रार्थना आमचे दया शरादिनी तुझी काकुटीची नदर घाल तूं कोणवाळी आनी मोगार तुलो वांकवार मरे ह्या परदेसा उपरांत जो पूज जेजू आमकां दाखोय भाग्यवंत देवाचे माये आमचे खातीर माग जेजून वाचयलां ते आमकां पावस आमच्याक पाप साहेबाच्या इंतेसां पासत आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पो तुझे ताई आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोई तुजो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां आमेन. Santo Maria, Deva
सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन भरलेलो हो दीस हांव उडयतां. तुका आवडटा. आनी आयज जेन्ना पयली पुस्तकाची संदेशकारां आनी भुरगीं वो तांचे आवय बापूय मेळून हो नवें करता तेन्ना आमच्या कुटुंबा पासत मागुया. मारयेक देवान तर आमकां दिली एक नमुनो कसो दिली. आनी आमचे आस्कारीन ह्या कोपेलान आमी कार्म सायबीण म्हूण तिका पाचारता. तर ह्या मिसान वांटो घेतना तिची मोजत मागुया. हांगा आसलेल्यांक आजीर, हांगा आजीर ना आसलेल्यांक, टीव्हीचेर पळयतल्यांक सगल्यांची ते सांवायक करुया आनी सायबिणीच्या पांयाशीन घालुया. आमी सायबिणीशीन घालून फुलांचे पुरसांव करताल्यो वो दुसऱ्या अवतारांनी आमचो मान सायबिणीक दितालो. आयज तेच सायबीण लागून मागुया. हे महामारेक लागून नवे नाते भाशेन करताल्या तशें करूंक मेळना, पूण जें कितें मेळटा तातूंतल्यान खुशाल रावं आनी देवाचें बरेंपण घेवंक सगल्यां पासत मागुया. आनी मिसान वांटो घेतना उगडासरी आमकां कोणाय म्हणलेलें जायन म्हजे खातीर माग, वो आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें जायन हांव तुजे खातीर मागतलों. पिडीन कश्टावतल्यांकूय मतीन दवरिया आनी सगळी आमची मागणी एकठांय करून खुशालकायेन ह्या मिसाच्या भेटेन वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आज बागयोन आंकवार मारेच्या जल्माचे परबेचो तयारीचो पयलो दीस आनी आयचो विशय मारिया पेल्याच्या मोगा सेवेक जियेली. मारिया आपल्या जिवीत पेल्याच्या मोगा सेवेक जियेली. आपूण देवाची आवय जातेली म्हूण जाणा आसतना आपणाकूच विसरून ती आपल्या मावशी भयणीक भेट करूंक वेता आनी 3 म्हयने तिची सेवा करता. काना गांवांत व्हंकले न्हवऱ्याक उणेपण बोगना जावंक संपलोलो सोरो नव्यान करूंक ती आपल्या पुता जेजू लागीं मागता. मारेचो मोगा सेवेचो गूण आमच्या जिवितांत आमी वेव्हारांत घालूंक जाय. आमच्या कुटुंबान दर एका वांगड्याची मोगान सेवा आमी करूंक जाय. सेवे वरवीं आमच्या कुटुंबांतल्या वांगड्यांतले कोश्ट आनी आगवडायो आमी लो करता. जेजू आपल्या जिवितांत सेवा घेवंक ना, पूण कोरण्यांतल्यान दुसऱ्यांक सेवा दिली. आमी आमच्या कुटुंबान सेवेचें मोन आपणावंक आनी सेवे वरवीं दर एका वांगड्याचे कोश्ट आनी आगवडायो लो करूंक आमकां मारेचे मोजतीन ह्या मिसा बलिदानान आदार आनी कृपा मागुया. जायते फावटी म्हाका आनी तुका सेवा करूंक, मोगान सेवा करूंक सोयक मेळ्ळा, पूण मोगान ही सेवा जावंक ना. वाजेन केल्या सदांचेंच कशें केलां. हे खातीर देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक म्हणया. हांव मातकी सोरपदिता देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो सगळें हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोतवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
सोर पदवीदार देवा आमच्या मोगाळ बापा सोर सोपून तेणी तुज्या तान उपजता आमची काळसां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भक्ती चडय अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरीं दिणी पोसोन वाडय ती जतनायेन राख आनी मैपासान बाळगून दवर आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासता आमेन. भाग्यवंत पावलोन तेसालोनिकारांक बरयलोलें पयलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, परवासो नाचलोल्या एरा मनशां परी तुमी कोणती बरीत जायना जावं मरणाची न्हीद न्हिदल्यान ताचे विशीं सोत तें तुमी जाणा जाल्ली म्हाका जाय. जेजू मेलो आनी पुनर्जिवन जालो म्हूण आमी तर सोत मानता. तेच परी जेजूचेर बावार दवरून मेल्ल्यान तांकां देव ताचे बरोबर परतून हाडटलो. सोम्याचे शिकवणेंतल्यान आमी तुका सांगचें आसा तें हें. सोमी येता तेन्ना आमी जिवी उरतल्या ती मेल्ल्यान ताचे आदीं वेची ना. तर हुकूम परगडटल्या मा देवदुताचो ताळो गाजतलो आनी देवाचो कोर्नो वाजतलो तेन्ना सोमी आपूण काशा स्वर्गा वेलो देंवतलो आनी क्रिस्ताचेर बाबार दवरून मेल्ल्यान ती पयलीं पुनर्जिवन जातली. त्या उपरांत आमकां तेन्ना पर्यान जिवी उरतल्या कित्याक अंतराळार मेळचे खातीर ताचे बरोबर कुपाचेर उकडून व्हरतले अशें आमी सदांकाल सोम्या बरोबर आसतल्या. देवाचें उतर. देवाचे उपकार आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. प्रितुमेची मनसुबी करूंक परमेश्वर हो पळे येता. सगळीं म्हणया. प्रितुमेची मनसुबी करूंक परमेश्वर हो पळे येता. नवें गीत रचून गायात. परमेश्वराक वाखाणात. शेकांचे प्रितुमे वयर देवाक सोद गितां गायात. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रा मदें गाजोयात. सगल्या पोरसांक कळयात ताची कौतीक विजमिता. जबाब. प्रितुमेची मनसुबी करूंक परमेश्वर हो पळे येता. परमेश्वर कितलो व्हरतो मान भोवमान ताका फावो आनी खंयच्या देवाचें ताचें इतलें बेव दवरचें. राष्ट्राचे देव कोण जाणय कान्यांतल्यो फकत बावल्यो पूण आमच्या परमेश्वरान स्वर्ग आनी संवसार रचल्यांत. जबाब. प्रितुमेची मनसुबी करूंक परमेश्वर हो पळे येता. सोर सगलो आनंद भोगूंक उल्हासून आख्खो संवसार खूब बोला दर्या सागर आयकून दी ताचो गणगण. फळां सयत पिकाळ जमीन बूर कटून आनंद करीत. रानांतलीं सगळीं झाडां मुरगांवटून कुशाल भरीत. जबाब. प्रितुमेची मनसुबी करूंक परमेश्वर हो पळे येता. मनसुबी प्रितुमेची सगळी न्हीद संवसाराची पोरसांची कोडशाक जोडटी परमेश्वर ओबळें येता. जबाब. प्रितुमेची मनसुबी करूंक परमेश्वर हो पळे येता. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy, soy, salves fora. Soy, soy, salves fora. Soy, soy, salves fora. Soy, salves fora. Soy, soy. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गरीबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. Soy, soy, salves fora. Soy, soy, salves fora. Soy, soy, salves fora. Soy, salves fora. Soy,
सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू नाचारेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले संवये प्रमाणे सोनवारा दिसा तो देवस्थानान गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इसायास प्रवाद्याचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तक उसयतना अशें बरयलोलें आसा तें ताका मेळ्ळें. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवं, कोयद्यांक सुटका परगटूं, कुड्ड्यांक परतून नदर दिवं, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूं आनी सर्वेस्पराचे कुरपेचें वरोस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक कोडून आनी तें सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो. देवस्थानान आसलेल्या सोमेसांचे दोळे ताचेर लायलोले आसले. तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, तुमी आतां आयकल्लें हें शास्त्र लेगीत आयज खरें जालें. आनी सगळीं ताका शाबासकी दितालीं आनी ताच्या तोंडांतल्यान भायर सरता ती माणकुलीं उतरां आयकून अजाप जातालीं. तांतलीं म्हणटालीं, हो झुजेचो पूत न्हय. आनी ताका जाप दिली, वय जा, तुकाच तूं बरो कर. ही म्हणणी दुबावीण तुमी म्हाका लायतल्यात आनी म्हणटल्यात, काफारनावान तुवें जायत्यो विजमितां केलीं, तर आमच्याय गांवगारा कर. आनी एक सोत तुमकां सांगता, इजायासाच्या काळार 3 वर्सां आनी 6 म्हयने स्वर्ग धांपून उरून सगल्या देशाचेर बूक पडली तेन्ना इस्रायलांत जायत्यो विधवा आसले. सेराफात मुल्कांतले विधवेक काडून तांतल्या एकल्याय सरी एलिजाक धाडलो ना म्हूण हांव तुमकां सांगतां. एलिजो प्रवाद्याच्या काळार जायते कोडकार आसले, पूण सिरेनच्या नामाना काडून तांतलो एकलोय नितोळ जालो ना. आनी हें आयकून देवस्थानान आसलेलीं तितलीं तिडलीं आनी उठून ताका शारा भायर घालो आनी तांचें शार बांदोल्लें आसलें ते दोंगराच्या माथ्यार तावन ताका सोकला शेवटून उडोवंक थंय पर्यान तीं ताका घेवन गेलीं. पूण सारको तांच्या मोदेकात चलून तो आपले वाटेन गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, एक गोश्ट जाता. समज चलता आसतना तुजे भाशेन कुडे आहाय ती सांगताय, आडोलो पयलू तर कितें म्हणटलो? कितें म्हणटलो? नाजाल्यार मुद्दम बसलो आहा त्या कोदलाचेर वो कितें आहा तेजे मुद्दम पांय मारय आनी कितें म्हणटाय तेचें कोणा नांव काडय? बापूयश कित्याक म्हणय? आवय नांव कित्याक काडय? कित्याक बापाय तितलो मोग तुजो. बाबू भयणीनो, आवयचो मोग चड आमी अणभवला आनी आवयचो मोग चड अणभवला म्हणटच आमकां सांगूंक नाका आवय गे म्हण आवयस म्हण हें आमकां सांगूंक नाका. आनी सांगूंक नाका म्हणटच आपशींच आमचो हात बोट वेता आनी जंय हात बोट वेता थंय देवाचें बरेंपण आसा. हालींच जाल्ल्या ऑलिंपीक गेमीची खबर करता. नांव सद्या सगलें हांव सांगना. जॅवलीन थ्रो हाका सिल्वर मॅडल मेळ्ळी. पोलंडाचें तें. आनी सिल्वर मॅडल मेळ्ळी तेन्ना तिणें केलोली वस्त. आपूण बिल्लो जिखला, मॅडल जिखला, ती
भितर दवरून आलमारीन दवरून वो शोकेसीन घालून ताका कोणो मांडचे परस तिणें म्हणलें ही मेदाल ऑक्शनाक घालता विकता आनी जे दुडू मेळटा ते गरिबांच्या सोडवणे पासत पेटयता. म्हणटात मेदाल बऱ्या पयशांक विकली आनी जाणें ती मेदाल घेतली ती ताका परत दिली. बाबा भयणानो, उलयलें एक नांव सांगिल्लें चुकोन, उलो नांव सोदे. कोणें फस केलो काय? कोणें बोड केलें काय? गरिबाचो अनाथाचो मोग आसलो देखून. आनी गरिबाचो अनाथाचो मोग आसलो देखून ह्याच मोगान ती फुडें गेली. आयचें शिवर्तमान दिसाचें शिवर्तमानूच घेता आमच्या नियाडाक. जेजू आपल्या गांवघार आयलो. गांवघार आयलो तेन्ना देवस्थानांनी वाचलो तेन्ना लोकांचे दोळे तेजेरूच आसले. मागीर ताणें तांकां म्हणलें, तांचें नोश्टेपण दोळ्या मुखार हाडलें. आनी नोश्टेपण दोळ्या मुखार हाडलें तेन्ना मोगान जेजूचें बरेंपण करिनासलीं. मोगा सेवेन जेजूक पडे नासलीं. आनी मोगा सेवेन जेजूक पडे नासलीं तेन्ना मागीर जेजूक दोंगराच्या माथ्यार सावन उडोवंक घेवन गेलीं. मोग करतालीं जाल्यार मोगा सेवा जिवितांत काळजांत तांचें उत्पन्न चालोली जाल्यार ती जेजूक आयकतलीं आसलीं. पूण म्हणलेलें आसा, माणकुली उतरां ताची आयकून लोक अजाप जातालो. रोकडोच अजाप जालो आनी रोकडोच बदललो काय. काळजान रिकामो आहा तेन्ना करता मनीस वस्तू, रोकडोच बदलता. कित्याक आमी जायते फावटी म्हणटा आतां एक उलयतालो, फाटल्यान गेलो रोकडो दुसरें उलयता. कित्याक स्वताची बेज ना, मोगा सेवेची बेज ना. आनी मोगा सेवेची बेज मारयेच्या जिवितान आमी बेस बरीच पळयता. कानाच्या लग्ना उत्सवान पुता अडचणे पडे स्वर ना वचतो रे वो दुसऱ्या हातांनी तूं कित्याक पडा तें सांगिल्लें तुका, तेणें मागील तुकडे. आनी जेजून बरे भाशेन मायक ना म्हणून पटमो जबाब दिलो. मोजगे वेळ पावलो ना. आतां वेळ पावलो ना म्हणून मारये जाणा आसली आपूण कितें पुता लागीं मागता तो पूत दितलोच. कित्याक पुताचे मोगा सेवेच्या काळीज अडकताली. आनी पुताचे मोगा सेवेच्या काळीज अडकताली तेन्ना जायते फावटी हांव आनी तूंय म्हणटाय कितू मागील सायबा, मारयेको मागिलें, सांताको मागिलें, कांय मेळना, देव कांय दिना. देव कितको दितलो जो तर हांव मोगा सेवेन तर तयार ना जाल्यार दिवपा. आनी मोगा सेवेन तर हांव तो तयार आसा जाल्यार दिता. आनी मारयेन म्हणली ती वस्त तो सांगता तें करा. जेजून कितें जबाब दिल्लो, कोत मोडली मिलागर कोत मोडली. डायरेक्ट सांगलें टायम पावलो ना. सेवकांक सांगिल्लें करा, तो सांगत तें करा. जाणा आसली आपल्याचो पूत आपल्या चेवतोर केन्नाच काला दवरचो ना म्हण. आनी आपल्याचो पुताचे मोगा सेवेचें काळीज ती आवय ओळखताली देखून ती आवयन सांगूंक जालें तो सांगता तें करा. आनी तो सांगता तें करा म्हणून हे मारयेचें काळीज मोगा सेवेचें पडयलें तेन्ना आतां ही मोगा सेवा कोणा पासत करूंक जाता काय. 2 वदांनी आमी वांटूं येता ही मोगा सेवा, मनशा वदान आनी सैमा वदान. मनशा वदांनी मोगा सेवा दिवंक जाता आमी कोण गरजेक सांपडलेल्या सवें. हांवेनूय वस्त केलोली तुमच्या सवेन आनी हांव नासलो तेन्ना. तरी आसतना तुमी एकठांय केल्ल्यो गरिबां पासत कितें आमच्या गांवच्या गरिबां पासत कितें एकठांय करा करूंक ना तुमी. गरिबांक पावोंक ना तुमी. ही मोगा सेवा.
कोणाकूय फोर्स केलो तूं दी तूं दी तूं दी म्हणले ना. आपल्या उदारपणान सान भायर सरल्यो त्यो वस्तू आनी तुमच्या उदारपणान भायर सरल्यो त्या खातीर मनशाक सगळें बरेंपण मेळ्ळें. दुसऱ्या वदान जाता ती मोगा सेवा सोयबा वदान. आनी जायते फावटी मोगा सेवा सोयबा वदान तर जाता जाल्यार तुवें करूंक जाता त्यो वस्तू सोयबा वातीन करूंक जाय. म्हणटात मनीस शिंकचो ना. उदकांतले निमणे मासडी मोरोसोर किल्लोलो रूख निमणो मोरोसोर मनीस सुदरचो ना. इतलो वेळ रावतलो काय? उदकांत तर एक मासडी ना आनी जमणीर तर एक झाड ना जाल्यार मोगा सेवा सोयबा वदान जातली काय? पर्यावरण सांबाळून उरतलें काय? आनी हें पर्यावरण तर ना जाल्यार हांव आनी तूं झोगतलेत काय? ह्या दिसांनी बरी वस्त कोता आमी कितकान भोंवताय. मोगान गायना जाल्यार पुलिसां भिरांत तें तरी घाताय. कितें घाताय? वय मास्क घाताय. भायर सोरो देखून भिताय पूण मास्क घाताय. हालीं हांव आनी तूं आर्टिफिशियल ऑक्सिजन घालून भोंवतलीं काय? हांव आनी तूं हाल्या मुगे बाबा जे गरजे आसा तो पावना तेदो ना मुगे भाव मुगे भयण मुगे आदरा पावतली काय? मारिया शिकयता मोगा सेवा शिकयता. आनी मारिया मोगा सेवा शिकयता जाल्यार काळजांतसान शिकयता. वयल्या वयर करूंक शिकयना. आनी वयल्या वयर करूंक जेन्ना आमी करूंक सोदता आमचें नांव जोडूंक सोदता तेन्ना मागीर थिंगा काबार जालें तें. पूण मोगा सेवा जो तर काळजांतसान आयली काळजाचे खोलायेन सान तर आयली जाल्यार ताका वालोर आसा. आमी जायते फावटी आयकलां जायते फावटी केलां अणभवलां. कोण वर सामारितानेस पावलो म्हाका आदार केलो. देवान धाडो बोडवो येसो आनी म्हाका पावलो. केन्नाय तरी म्हळ्यार वच केन्नाय तरी म्हळ्यार आनी कित्याक म्हळ्यार कित्याक ही मोगा सेवा जाली तुजे सवें. तूं गरजेक आसलो तेन्ना फकत गरजेक आसलो तेन्ना मोगा सेवा तुजे सवें तर केल्या जाल्यार देवाकूय सवेन ही मोगा सेवा जाय. देवान तर म्हाका तर दिलां आनी फावो तितलेंय दिलां भरपूर दिलां जाल्यार देवाक जाय हांव परत ती मोगा सेवा दितलो म्हूण. आनी एक फावटीकूय एकल्याक देवान 7 आपोल दिले. 7 आपोल दिले तेन्ना ताका सांगलें पळय तुजे बुकेक खा. तुका कितेंय न्हेसोण घे सो तूं वापर कर पूण 7वो म्हाका दिवंक जाय. म्हाका म्हळ्यार म्हाका न्हू देवा दिवंक जाय. पोटाक भूक लागलोली त्या मनशाच्या. 3 खाले 3 विकले आनी रोप घेतलो न्हेसोंक. आतां एक उरलोलो तो देवाक दिवंक जाय आसलो पूण तो मनीस असो विचार करूंक लागलो देवा मुगे आपोल जायो दिवो आपोल हातलो आनी केले ती वस्त मोदें आहा तो सोडो आनी सांगिल्लें देवा हो तुका. मुगे आनी तुगे मोगा सेवा हायलो आपला भाशेन. उबी रावया. आमचो गुरजो आमची मागणी हे वेळार बापा मुखार दवरया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मानी आनी यान्निकांनी आपले पोरजेची सेवा करतना आपल्या शिकवणींतल्यान आनी मार्गदर्शनांतल्यान दर एका क्रिस्ती कुटुंबाक बऱ्या तत्वांनी वाडूंक आदार दिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. नांवान बापा हे मागणी
आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपल्या हाताखाल आसलोले पोरजेची मोगान सेवा करूंक आमकां बरें पडटा तसल्यो सवलती घडोवंक हाडूंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. जेजून सेवेंतल्यान आपल्या शिसां मोदें एकवट सांबाळलो आनी मिसाची बॅट घडोवन दवरली. सेवेंतल्यान आमी आमच्या कुटुंबाचो तशेंच समुदायाचो एकवट सांबाळूंक गरज. आमी कुटुंबाचेर दर एका वांगड्यान सेवे उद्देशी कुटुंबाचो आनी समुदायाचो एकवट सांबाळूंक आमकां बाबाचो आदार मागुया. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. आयज कोरोना व्हायरस पिडेक लागून जायतीं आमचीं भावां भयणां मरून गेल्यांत. तांकां सर्गीचें सूख फावो कोर म्हूण आसलोल्या भावा भयणांक बरी भलायकी, पिडेंत कश्टतल्यांक इलाज आनी सेवा दितल्यांक नर्सींग दोतोरांक बरी जाणवाय फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. बाबा, मोगा सेवा करूं तुवें मनशाक वेंचून काडलो. मोगा सेवा दिवंक मनशाक तुवें फाटयलो. मोगा सेवा दिवंक मनशाचेर तुवें आशिर्वाद घालो. तर आमचे सर्गीचे आवयची देख घेवन दुसऱ्या सवेन आनी पर्यावरणा सवेन मोगा सेवा दिवंक आमकां आयती कर. तुज्याच पुता जेजूचे नांवेन आमेन. Sorvespora manun geiam cidana, manun geiam cidana. Sorvespora manun geiam cidana, manun geiam cidana. Urdoși sebe, somor binam bapa. Urdoși sebe, somor binam bapa. Sorvespora manun geiam cidana, manun geiam cidana. Sorvespora manun geiam cidana, manun geiam cidana. मोच्या बाबा भयणीनो हें आमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता आसलें जावं म्हण म्हाका. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकनी मोहिमेक आमच्या नक्के पवित्र विचारावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. जिवे देवा पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवय आनी तुजें जिवीत आनी पवित्राय सोपुनायन आमकां फावो जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काडसां बारया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारान सासांचे देवा सोर कडेन सोदताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मरेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान तुका आमी वंदिता. तुजी किर्ती परगोडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश ताणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो स्कोलगलो दरबार तुजी तोर महिमा वकाणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Powid,
सोडवेस तू स्वर्गाने संसार मोल्या तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका उत्सर्गी सोय सोय सर्वेश्वराची नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका उत्सर्गी सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पहुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें वखसणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करा. बावार्थाचो गूड. जेसू मेलो, जेसू जिवून जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आमा समेस सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयण्याची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोदेन मेल्ल्या समेस्तांक तुवें पोडजोडीत मुखार मळपणूक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मरे देवा माय सांगाती. तुजो पती भाग्यवन सुजे भाग्यवन दवर आनी चर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासांच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सर्वंदनान वैभव तुका सासांच्या सासनाक आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मोरान धरून आमचे बापा म्हणटाना मोठाय म्हाका ग्रास दी मुगे पथकां बोगोस काय आमची मोठाय आनी आमची म्हणटा आसतना मोगाची सेवा मागण्यांत देखून सुरू जाली. तरी आमच्या बापाचें मागणें म्हणटाना मोगा सेवा मनशां सवेन आनी पर्यावरणा सवेन करूं आमकां आयती कर म्हूण मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांचो वस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वचोन अत्रेकता. तर आमकां तुज्यो दार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजपुरकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक.
सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनपुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासतांच्या आसासता. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. मोगा सेवेंतल्यान आमकां सोडयले. मोगा सेवेंतल्यान आमकां दुसऱ्याच्या हुस्क्यान जेवंक आपयता तो जेजू. ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेडेच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सुभागी. सुमया तुमचे भितरूचे म्हाका पावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो खडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा स्वर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केले. मोग वाडोवन दितल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान तीर जावं आनी आमची सेवा मोगान करच्याक आमच्या बाबा भयणाची चाकरी करूंक आमची उमेद चडोवन वचूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. ही संदी घेता आनी केरीत भाशेन संदेशकारांक पयल्या वर्गाच्या तांकां शिकयतल्यांक दुसऱ्यांनी तांकां आदार केला तांकां देव बरें करूं म्हणटा. हे नोवेनाचे पयले तुमी मांडावळ केली. सदांच 7 वरांचेर हे नोवेना तुमकां मेळटली. आदल्या दिसाक रेकॉर्ड करून तें तुमकां 7 वरांचेर दितले. एक वस्त म्हणटा नोवेना सुरू जाताना आनी कालूय हांवें म्हणलां ह्या नोवेनाच्या दिसांनी तुज्या आवयच्या पासत कितेंय कर. कांय करूंक जायना एक बरें उतर दी. जो तो सोयेग ना तुज्या आवयच्या पासत कितेंय करूं माग. स्वर्गासान आनीक आशिर्वाद धाडटली. कित्याक म्हणटा मेल्या उपरांत मागीर कोणा आयको येना कोणा भोगूं मेळना. मागीर मेल्ल्या नांवां डोनेशनां मेल्ल्या नांवान ह्यो वस्तू त्यो वस्तू त्यो मागीर तांकां पावताय. जिता आसतो कर डबल पावतल्यो मेल उपरांत केल्ल्या वस्तू. आनी ह्या खातीर आवयचो दीस करता म्हणटच तुज्या आवयच्या पासत वस्तू करत्यो. हांव सदांच उगडास करतलो कोणाकूय म्हाका बोट दाखोवची संवय ना पूण आमच्या लागीं जाता जाल्यार करया ते भाशेन. कोणूय तर फुलां घालूंक हेर वस्तू दिसपेजो करूंक आदार करूंक सोदता आमी काण दिताले. पण महामारेक लागून हे फावटी काण दिवचें ना कोणाकूच. आतां कोणाक त्यो फुलां घालूंक तर कोण दिवंक सोदता जाल्यार डायरेक्ट तुमी संदेशकारां लागीं दिया. आमचे आदीं शिकयताले वा आतां शिकयता ते संदेशकारांक तुमी वळखता वा ना जाल्यार कायतान सराक SB सराक मागीर जुलिया टिचरीक क्लार टिचरीक तुमी वळखता. ती जायती वर्सां शिकयता. तांच्या लागीं दिल्यार जाता. म्हज्या लागीं हाडून दिनाका. आनी तांच्या लागीं तुमकां तो फुलांचो दिसवेस भरूंक दिवंक जाय तांकां त्या वदान तुमच्यांनी दिवं येता.
आनी बरे भाशेन मांडावळीन ह्यो वस्तू केलोल्यो जावं मागीर टेम्परेचर हिंगासर आसा तांकां चॅक करूंक सॅनिटायझेशन ह्या सगल्यो वस्तू करच्यो पडटा कोता देखून देव बरें करूं आनी देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सव्य असो आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार संवसारांतली कोवीड पिडा नपयत जावंक मागणे सर्गींच्या बापा आमची काकलूत कोर सर्गींच्या बापा आमची काकलूत कोर जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कोर जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कोर पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कोर पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कोर सोर पदवेदार आनी काकुटसार बापा सोर पदवेदार आनी काकलूतसार बापा तुझ्या पुता जेजूच्या तुझ्या पुता जेजूच्या अमोलीत रोगतान उमळीक रोगतान संवसारांतली मारेकात कोवीड पिडा धुवून काड संवसारांतली मारेकाड कोवीड पिडा धुवून काड आनी पवित्र आत्म्याच्या उजान आनी पवित्र आत्म्याच्या उशान तिचो व्हायरस उलपावन उडोय तिचो व्हायरस उलपावन उडोय भोव काकुटसार बापा भोव काकलूतसार बापा कोवीड पिडेक सांपडून कोवीड पिडेक सांपडून कश्टावतल्या आमच्या भावा भयणीचेर कश्टावतल्या आमच्या भावा भयणींचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल तुजी दया दिश्ट घाल आनी तुजे पदवेदार मोजोतीन आनी तुजे पदवेदार मोजोतीन हे मारेकात पिडेक हे मारेकाड पिडेक इलाज मेवला तो आमकां गुणाक पडूं इलाज मेवला तो आमकां गुणाक पडूं पिडेस्तांक पेकोणी फावो कोर पिडेस्तांक पेकोणी फावो कोर पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कोर पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कोर आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार भाग्यवंती मारे भाग्यवंती मारे तुज्या गोपान आमी आसरो सोदता तुज्या गोपांत आमी आसरो सोदता आमकां सांडू नाका ह्या अकांताच्या वेळार आमकां सांडू नाका ह्या कांताच्या वेळार आमेन आमेन आमचे बाबा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय हा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदोवी तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आमा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन